येस अखिल बाब, आम्ही असं सध्या बोडगेश्वर देवळा कडेन न्हू आम्ही पळयलां की तुमी ओनू एक जॉयंट व्हील जी आसा ते घातलेले आसा ते फाटल्यानूय आमकां दिसता. काल आमी पळयलां की जी कन्सर्न सगळी ऑथॉरिटी आसा, कलेक्टर म्हणा, डेप्युटी कलेक्टर म्हणा, त्यांचे वांगडी त्यांचे ऑफिसर्स म्हणा, म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ आसलो आणि काल म्हापसा पुलिसांचो सुद्धा स्टाफ आसलो. काल त्यांच्यांनी 18 जे स्ट्रक्चर्स आसात झोपाळे वगैरे ते आणि अलॉंग विथ 2 व्हडली जॉयंट व्हिलां ती काल म्हापसा बोडगेश्वर देवळा कडेन तेंच्यांनी सील्ड केली. सो एक्झॅक्ट जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी सील्ड करपाची की तुमचे कडेन रितसर कसले NOC परमिशन फायरीचे ना, जे प्रिकॉशन नॉर्म्स येवंक जाय ते ना. सो कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर तूं? एक्चुअली सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालां, हांवें एकट्यान हें स्वता अशें घालूंक ना. जावपाचें म्हणजे स्टार्टिंगच्यान सांगपाचें म्हटल्यार एक थोडे आमचे म्हापशेचे लोकल आहा न्हू, सगळ्या कडले म्हाजे फ्रेंड सर्कल आहा, म्हापसा खोर्लेचे, मागीर कुचेलचे, करासवाड्याचे, मागीर ओवरऑल हे म्हापसा सायडीतले सगळे, मागीर थोडे गिरवडचे, बस्तोडचे, सगळे अशे फ्रेंड आहा अंजुनचे. सगळ्यांनी मेळून एक 6 म्हयन्या पयलीं प्लॅन केलो की बाबा अशें अशें आसा, ह्या वर्सा आमी जायंट व्हिलाक लागून हे फुडें सरया म्हणून, कळ्ळें न्हू. सो हे जायंट व्हिलाक लागून आमी फुडें सरया म्हणना फुडें ओके म्हटलें, कळ्ळें. सो तेंच्यांनी कितें केलें, म्हाका अशें प्रपोजल घालना फुडें हांवें चिंतलें आनी मागीर खंय खंय हांवें स्टार्ट केलें, कळ्ळें न्हू, प्लॅन करपाक खंयच्यान हाडपाचें, कितें करपाचें सगळें केलें आनी आमी हांगा प्रपोजल घातलो. सगळ्यान फर्स्ट प्रपोजल म्हणटात तो म्हाजो हांगासर, कळ्ळें, बोडगेश्वर देवळा कडेन. मागीर सेकंड तेजें एप्लिकेशन येयलां, कादर म्हणटात तेजें. सो खंय तरी भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की आमची हिंदूची जात्रा आसा, ही हिंदूच्या जात्रेक आमी मातशें फुडें सरून आमी घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना, तो कादर घालता कितें करता तें तेजें, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे मागीर आमचें मिटिंगेक उलोवप जालें, आमकां मिटिंगेक हांगा आपयलें, विचारलें कशें कितें तुमी करूंक सोदता, कितें करूंक सोदता बीन, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे हांवें सगळो म्हाजो प्रपोजल घातलो. म्हटलें पळय, म्हटलें कादरान एक एमावंट तुमकां दिल्लो न्हू लास्ट इयर, तेज्याकीन हांव म्हटलें सुबेसूच दिता देवळाक, कित्याक इतले आमी सगळे भुरगे फुडें सरून केला न्हू, कितें तरी करपाक सोदता आमी, कळ्ळें न्हू, म्हापशान आमच्या जात्रेक आमकां दिवचें म्हणून, कळ्ळें. सो म्हटलें म्हाजो फूल सेटअप रेडी केला, म्हटलें मशिनरी म्हटलें सारकी नंबर 1 न्यू सगळे रायड बूक केला म्हटलें हांवें, कळ्ळें न्हू. सगळे न्यू रायड म्हाजे बूक आसा आनी त्याच बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें हांगा घालपाक सोदता. सो हे प्रपोजल एम्युजमेंट पार्क आमी घालता, त्याच्या बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें कितें तरी बरें करूंक सोदता, कळ्ळें. सो तशें आमी तें सांगलें, हांगा जितले रायड्स येयला पळय चडशे तुमकां रायड दिसतले, कळ्ळें न्हू, तितूर थोडे न्यू येयला. सो हे रायड हांवें ऑलरेडी पयलीं बूक केल्लेले. कमिटीन कितें केलें, आमकां दिता म्हणून सांगलें आनी लास्ट मोमेंटाक ते दिले, ते आमकां इंटिमेट सुद्दां करूंक ना, कळ्ळें न्हू. खूब वायट दिसता, आमी इतले फाटसून लागले, कळ्ळें न्हू, की बाबा आमकां दिया, आमी करूंक सोदता. त्याच बरोबर जायंट व्हील घातलेच म्हणून अशें ना, कळ्ळें न्हू. हांवें तांकां सुबेज डोनेशन कितें देवळाचें आहा पळय, कळ्ळें न्हू, लास्ट इयर कितें 12 लाखांक गेल्लें. ओके म्हटलें, चल आमी सगळें कलेक्शन करून आमी 15 लाख डोनेशन करता म्हटलें. त्याच बरोबर म्हटलें टिकेट सुद्दां म्हटलें 100 रुपीज करता म्हटलें, कळ्ळें. लास्ट इयर टिकेट कितली केल्ली, 150 रुपीज टिकेट आसली. 12 लाखांक गेल्लेले, लास्ट इयर 150 टिकेट दवरलेली. हांव 15 लाखान म्हटलें आमी हें करता सगळे भुरगे मेळोन आनी प्लस म्हटलें म्हापशेकारां खातीर म्हटलें हांव टिकेटूय देंवयता म्हटलें, सगळ्यांक बेनिफीट जावं न्ही, कळ्ळें कितें जाता तो. हे जावन करून सुद्दां हांवें तांकां तेंच म्हटलें की बाबा अशें अशें आसा, कळ्ळें, ह्या बाबतीन की तो फुडें सल्ला करपाक आमकांय दिवचें ह्या सायडीन, त्या सायडीन जर तो करता न्हू जाल्यार आमकांय ह्या सायडीन दिवचें म्हणून आमी मागणी केल्ली. जालें कशें, आतां तेणें 25 लॅक्साक कितें तरी ते व्हेले, ते कळ्ळें न्हू. हांव त्या सायडीन जे घातला पळय, गिरीच्या रोडाचेर घातला ते कादराचे, आनी हांगा कलांगूट रोडार घातला पळय हे आमचे लोकलांचे सगळ्यांचे मेळून, कळ्ळें. सो हांवें तांकां कितें म्हटलें, चल तुमी तांकां दिलें केलें बरें आहा, कळ्ळें न्हू. आमकांय कोणें सपोर्ट केलो खुबश्या जाणांनी, कळ्ळें न्हू, कित्याक इतले सगळे जर भुरगे फुडें सरला जाल्यार सपोर्ट करून तांकां घालूंक दिवचें म्हणून. न कळत खंयच्यान तरी कळ्ळें किंवा प्रायवेट प्लॉट म्हणून, कळ्ळें. सो ह्या प्रायवेट प्लॉटा वांगडा आमी एग्रीमेंट मारलो, 5 वर्साचो एग्रीमेंट मारलो तेच्या बरोबर आनी आमी फुडें सरले. कित्याक आमकां सांगलेलें प्रायवेट प्रॉपर्टीन जर तूं करता हांगा हे एम्युजमेंट पार्क, तुका देवस्थानाच्या NOCची गरज ना, तुका त्या सायडीन दिवंक ना मरे, ते कादराक दिलें न्हू तेंच्यांनी. जाल्यार आमकां कितें सांगलें की बाबा चल आमी फूल सपोर्ट करता, तूं हेडीन प्रायवेट प्रॉपर्टी पळय तितूर घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. फुडें सरले, केलें. आमकां फायराचे परमिशना शिवाय कांय काम स्टार्ट करूंक नासलें जेन्ना, आनी थंय पयलें जाल्यार परमिशना पयलीं सगळें रेडी. आयच्या दिसाक आमचें परमिशन घेतल्या उपरांत सगळें रेडी केलां. फायराची परमिशन मेळ्ळा, मागीर आमकां पुलीस स्टेशना वयली, हेल्थाची रेडी आहा, आमकां फक्त थंय आमकां सबमीट करपाक जाय म्युन्सिपालिटीची. काल सडनली कितें जालें, आयज जात्रा आहा जाल्यार रातचे 10 सुमार आमकां आपयलां हांगा, कळ्ळें न्हू. 10 सुमार आमकां कलेक्टर ऑफिसान आपयलां.
देवस्थानाची कमिटी आसलेली, सगळे आसले कळ्ळें. आनी थंय आमचें उलोवप जालें की हे आमकां डॉक्युमेंट्स दिया, तुमचे आमी सील काडटा. तितूर तेंच्यांनी मॅन्डेटरी एक डॉक्युमेंट घातलो देवस्थानाचे NOC. आनी आमकां खबर आहा देवस्थानाचे NOC आमकां दिवपाक तयार ना. हांव कितें म्हणटा, कित्याक अशें करता आमकां? आमी इतले त्रास करून सगळे इतले उबे केला कळ्ळें न्हू. वायट दिसता हें सगळें पळोवन, खरें सांगपाचें म्हटल्यार. इतले सगळे उबे करून आयच्या दिसा आयज जात्रा आनी आदले दिसा रातीक तुमी आमकां सांगता की NOC आमी तुमकां दिवची ना आनी मॅन्डेटरी डॉक्युमेंट म्हणून. ही कोणें सांगली दिवचे ना म्हणून देवस्थानान? NOC आमकां देवस्थानान दिवचें ना म्हटल्यार पयलींच्यानूच आमकां करूंक ना न्हू सपोर्ट तेंच्यांनी. आमी सांगलें आमकां एकूच चान्स दिया, एकूच वर्सा करता पळय म्हटलें. आमी सगळे भुरगे मेळोन करता जात्रा कळ्ळें न्हू. सो म्हटलें आमकां एक चान्स दिया, आमी करून पळयता कळ्ळें. तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना NOC. आतां देवस्थानाचे NOC ना जाल्यार आमकां मुन्सिपाल्टी दिवंक शकना कळ्ळें. बाकीचे आमी सगळे NOC काडलेले आसा. प्रायवेट प्रॉपर्टी जेन्ना तुमी एग्रीमेंट केलो, हो ओनू केलो हो पुरुच्यान केल्लो आहा? ह्या वर्सा केलो, हे लास्ट मोमेंटाक जाले Okay. सगळे. ते So- कशें जालें, थंय आमी इतले प्रपोजल दिवन करून सुद्दां म्हाका सांग, आमी पयशे डोनेशन वाडयले, त्याच बरोबर टिकेट ह्या सायडींच्यान देंवयली कळ्ळें न्हू. ह्याच वर्सा 25 लाखाक व्हरोंक जाय आसलें, जेन्ना आमी करपाक देंवले इतले वर्सा 3.5 लाख 4 लाख 6 लाख अशे देवस्थानाक दिल्लेले आसा. म्हणजे आमी जेन्ना करूंक देंवले तेन्ना तूं 25 म्हणजे तूं 25 दिवं शकता देवस्थानाक, जाल्यार इतलीं वर्सां तुवें कित्याक दिवंक ना आमच्या देवस्थानाक? 25 दिता म्हणून तुमी ते दिवन उडयले ताका. एक चान्स दिवचो आसलो ना आमी करपाचें, बरें करपाचें. त्याच भायर हांवें वयल्यान कमिटी कडेन तेंच्या एका मेंबराक हें सुद्दां सांगलेलें, तेणें 150 रुपया तिकेट केल्ली न्हू. म्हटलें बरें चल, 150 रुपया तिकेट केल्लेली जाल्यार एक थोडे सुबेज जोडला आसतले, तितून एक बारीक प्रोग्राम कर तूं म्हापशेकाराच्या भुरग्यां खातीर. कोण कोण स्कुलांतले गरीब भुरगे आहा, कॉलेजीन BCA बीन करता ते भुरगे आहा, ते एफोर्ड करूं शकना लॅपटॉप बीन थोडे, अशें हांवें पळयल्लेले आसा कळ्ळें. आमी तसो प्रोग्राम करुया, एक 5 लाख मोडया कळ्ळें न्हू. तूं एक 10 लाख सुबेज जोडलाय न्हू, एक 5 लाख मोडया, तुमीच करा प्रोग्राम, तुमीच दिया तेंकां कळ्ळें न्हू. हेजो कितें तरी बेनिफीट जावंक जाय. इवन स्टॉल सुद्दां हांगा आमी कितें प्लॅन केला, पयशांचें चिंतोंक ना आमी लोकलांक कॉन्टॅक्ट केला. आमकां पयशे स्टॉलाचेर आमी कांय घेवन बसोंक ना कळ्ळें न्हू. हांगासर लोकलांनी हॉटेल बीन घातला, कोणें यंग यूथ भुरग्यांनी ज्यूस सेंटर घातला, शेकाचें घातलेलें हांगा कळ्ळें. सो हो फाटलो सेटअप आहा तो सगळो तुमचो? हो फूल सेटअप आमचो आयज उबो जाल्लो आसा. हेजेर सील लागलेले आसा ह्या सेटअपाचेर. इतल्या त्रासान आमी सगळे उबे केला हांगा. आमी 15 ते 20 लाख सुमार इन्वेस्ट केल्लेले आहा हेच्या भितर. सो आतां तुमकां जी मेन कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी सांगलें की देवस्थानाची NOC हाडा पयली. हय. ओके. आनी देवस्थान तुमकां दिना, पूण देवस्थानान कितें म्हटलें तुमकां की शेतकाराची प्रायवेट जागो जाल्यार तुमकां आमची लागना म्हणून सांगला. ओके. सो प्रायवेट प्रॉपर्टी शेतकारां कडसून तुमकां कितें लेखी मेळला की तुमी हे करा? हय, शेतकारा कडेन हांवें 5 वर्साचो एग्रीमेंट दाखयली तांकां प्लॉटाचो. सगळ्या ऑफिसांनी आमी लायलेले आसा, फूल फायल करून सगळ्या डिपार्टमेंटान आमी. सो ऑन दॅट एग्रीमेंट बेस ते हे करना, इशू करना? इशू केली, फायराची केली, सगळ्या कडेन इशू जाली आमच्या कडेन. मागीर आतां कशें आहा, सील काडपा खातीर म्हणटा हो देवस्थानाची काडटले न्हू. आतां व्हडलें कितें जालां पळय, म्हाका खरें खबर ना हितूर कितें आहा ते इनवॉल्व कळ्ळें न्हू. आयच्या डेटीक तेच्या कडेन सगळे NOC आसा. आयच्या डेटीक आमच्या कडेन देवस्थानाची ना म्हणून तेंच्यांनी हें केलें, देवस्थानाची ना म्हणून मुन्सिपाल्टीची ना, आनी तेका लागून सील केल्लेले आसा. आनी अजून मेरेन अशें जाल्लेलें आहा की सील केला, आयज सगळे तेणें डॉक्युमेंट सबमीट केले, ते जायंट व्हील त्या सायटीतले स्टार्ट जातले गिरीच्या रोडा वयले. आनी आमचे सगळे उबे करून इतले हार्डवर्क करून हें केला. आतां हेतून एक कन्फ्युजन म्हाका सांगा की देवस्थान म्हणटा जर प्रायवेट प्रॉपर्टी जाल्यार आमची NOC तुमकां कित्याक जाय? कन्सर्न ऑथॉरिटी म्हणटा की देवस्थानाची हाडा म्हणून. ओके. सो हेचेर आतां देवस्थान जे आसा ही तुमकां कित्या खातीर NOC दिना? एक्झॅक्ट मेन फाटलें कारण कितें हे रिजन म्हाका सुद्दां खरें खबर ना. तांकां विचारलें हांवें हेचे फाटसून रिजन कितें तो सुद्दां म्हाका मेळ्ळो. आमचे तेज्या बरोबर कांय वायटपण ना, कादरा बरोबर. तो येवन म्हाका वयल्यान येवन सांगून गेलो, बाबा तूं तुज्या सायडींच्यान तूं घाल, म्हाजें तुका ऑब्जेक्शन ना. आनी हांवें ताका तेंच सांगलें, तुंय तुज्या स्टायलीन कितें आहा तो धंदो चल, आपणाकूय म्हाकाय काय हें ना म्हणून सांगलें ताका ऑब्जेक्शन कळ्ळें न्हू. आपूण जाय जाल्यार येवन देवस्थानाक ऑब्जेक्शन आसा? मागीर देवस्थानाक कितें ऑब्जेक्शन आहा म्हाका खबर ना. काल आमी कलेक्टर ऑफिसांत तांकां नाका हे दोन नाका हे कितें ते म्हाका खबर ना कळ्ळें न्हू. तेंचें एक्चुअली कितें रिजन आहा ते तेज्या फाटसून कळ्ळें न्हू, की तेकाच दिवचे, आमचे ह्या सायडीन कित्याक चलचें न्हू ते. आमी सगळे लोकल तुमचे म्हापशेचे भुरगे हांगासरले, आमची जात्रा ही सगळ्या भुरग्यांची, सगळ्या म्हापशेकारांची जात्रा ही कळ्ळें न्हू.
इतले सगळे फुडें येवन करून हें केलां आनी आयज वायट दिसता सगळे अशे सील मारलेले पळोवन खूब स्ट्रगल आहा हितूर करपाक. आता तुम्ही देवस्थानाक मेळपाक गेल्ले सगळी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा डेप्युटी कलेक्टरूय आसली मामलेदारूय आसलो ओके कितें आतां सांगलां तुमकां मिटींग भितर तुमची जाल्या आतां कलेक्टर सर मामलेदार सगळे जाण आसले थंय कळ्ळें न्हू आनी आतां जालां कशें तेंच्या वांगडा आमचें डिस्कशन जालें तेंच्यांनी म्हटलें एक पॉयंटाचेर या आनी तुमी सेटल करा कमिटी बरोबर की एनओसी तुमकां हें करून कळ्ळें न्हू जें कितें आसा तें तेंकां आनी एकदां एनओसी घ्या आनी दोनूय तुमी सुशाकात चलया म्हणून मात कमिटी आमच्या कडेन आतां आमी थंय वचोन बसलेले कळ्ळें न्हू कमिटीचो अध्यक्ष एडवोकेट वामन पंडीत आहा न्हू तो आजुनूय येवंक ना आमकां मेळपाक आनी आमच्या कडेन टायम लिमीट आहा कितलो 4 4 पयलीं सगळे दिवंक जाय आसलेले आनी आतां 4 हार्डली ऑफिसान आसलो न्हू तुमच्या उलयताना आसलो फुडल्यान मात येवंक ना तो आमच्या कडेन उलोवपाक लागून सो हो टायम दुखलीत आहा आमचो कळ्ळें सो आयज जर बंद जाल्यार शेनवार आयतार 2 दीस बरो बिझनस करूं येता न्हू तो आमच्यान करूं येवचो ना थंय आयज रातीक घुंवतले ते जायंट व्हील आमचे हे हांगासरले जे आसा न्हू हिंदू भावांचे सगळ्यांचे जायंट व्हील ते घुंवचे नायत कळ्ळें न्हू सो जर तुमकां एनओसी दिना फुडलें पावलं आतां कितें कितें याद दवरलो तुमी आतां इतले लाखाचो सेटअप हांगसर मारला पयशे इतले इन्वेस्ट केल्ले आसा ओके मेहनत फाटले तुमची खूब आसा ती मेहनत तुमी कशी सफल करतले अती पिड्यार जातली मेहनत आतां हेजेर हांव तुका कितें उलो हांव कोणाच्या अगेन्स्ट लॉच्या म्हाका वचपाचें ना कितें कायदो हातीन घेवन कितें करपाचें ना डिपार्टमेंट जर सांगता की बाबा तुमचें अनसील केल्या उपरांत डिमॉलिश करा करता डिमॉलिश मात खूब वायट दिसतलें की आमचे हिंदू भावांचे सगळ्यांनी मेळून फुडें येवन हें केलां न्हू तेंचे ही हार फक्त म्हाजी एकट्याची न्हू ही फूल हिंदूची हार म्हणून चिंता कित्याक ह्या वर्सा खुबशे संघटना फुडें सरलेली की बाबा ह्या वर्सा अशें आमच्या हिंदू भावाक दिवचें म्हणून कळ्ळें न्हू हांव कांय ना आमी कितें इन्वेस्ट केलां तें आमचें लॉस आमी बॅर करतले कळ्ळें न्हू डिपार्टमेंटाच्या अगेन्स्ट कायद्या भायर वचोन कांय करपाक ना आमी सो तें कितें आहा तें काड म्हटलें जाल्यार काडटले आमी मात सगळ्यांचें मन दुखावतलें कित्याक हितूर खूब जाण लोकल भुरगे बीन इनवॉल्व आहा हें करपाक लागून इतली कितें पॉलिटिक्स चल्ल्या भितर कितें तुका कितें दिसता पर्सनली कितें दिसता हितून कित्या खातीर अहें पर्सनली आनी इतलो तुमकां सपोर्ट आतां मेळना ज्या जाग्यार लास्ट इयर 12 गेल्लेले त्या जाग्यार हांवें 15चे हे सांगले प्रपोजल दवरले त्या भायर एका सायडीन वाडयले दुसऱ्या सायडीन टिकेट देंवयली कळ्ळें न्हू तर त्या जाग्याचेर 25 जर गेले ते जाल्यार थंय कसलो कितें येतले ते म्हाकाय खबर ना कित्याक आतां आमी पळयलां की जायते पॉलिटिशियन्स आमदारूय म्हणटा जर गव्हर्मेंट नोकरी मेळना जाल्यार सेल्फ कितें तरी करा आनी सेल्फ करपाक जर तुमी अशें यूथ जर फुडें सरतात जाल्यार तुमकां जर त्या लोकांचो सपोर्ट जाय तसो मेळना जाल्यार कशें कितें आतां हें युथांक म्हणटा बाबा तुमी फुडें सरा बिझनस करा कळ्ळें न्हू ह्या बाबतीन एक्चुअली तेंच्यांनी हेजेर चिंतपाची खूब गरज आसा फर्स्ट ऑफ ऑल यूथ म्हणना फुडें हांगा तुका अशें दाखयता स्टॉल्स घातलेले हांगा युथान एक हॉटेल घातला एक ज्यूस सेंटर शेक बीन घातलेला आनीक बाकीचे सकाळीं येयल्लेले तेंकां देंवन माटो घालपाक दिवंक ना हांगा आमच्या कडेन एनओसी ना म्हणून हे सगळे जे आसले पळय लोकल महिला मंडळाचो एक ग्रूप येयल्लो लोकल भुरग्यांचो एक ग्रूप येयल्लो हे सगळे भुरगे हे आयज सगळे दुखावलेले आहा सकाळच्यान म्हाका फोन करतात कितें जालें आमी स्टॉल घालपाक येयला आमकां गाडी देवन हांगा घालपाक दिना म्हणून कळ्ळें हे अशें सगळें जाल्लेलें हितूर कशें आहा एकटो दुखावचो ना हितूर खूब जाण दुखावलेले आहा ह्या गजालीन कळ्ळें